सगळे हाजीर जाल्या. हो मोग थोडे लोकांक तांकां दिसोंक जायना. तेंचे काळजान दुखता, तेंचे पोटान ओवता. आमी खंयचेच धर्माचे आसूं, आमी जेन्ना गोंयकार आमचो भावार्थ आमचे गोंयच्या सायबाक दोत्ता तेन्ना हे थोडे कोण येता पळय जे तांकां बरें दिसना, तेंच्या पोटान दुखता, ते आमचे मदें हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान तेंचे मदें फूट घालूंक सोदता. आनी आयज हेच चालू आहा. हेच चालू आहा. कित्याक चालू आहा हें? कित्याक जोरी तर आमचे मदें फूट घातलें हेंच्यांनी तेन्ना कितें जातलें? तेन्ना सगळे आमी डिस्ट्रॅक्टेड जातले आनी जे गोंयांत जे चलता ते निसणटन चलता आमचे पर्यावरणाचे आमचे सृश्टीचे हेजेर आमचो फूल फोकस भायर सरतलो. तो आयज आमचे सेंटिमेंट्स गोंयच्या सायबाचेरूच हर्ट जावंक ना. आयज एक्चुली आमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्यात कित्याक हो जो वेलिंगर आहा आमकां दिशाभूल करूंक सोदता. आमी दिशाभूल जावचे न्हू. थोडे म्हणटा आमी आमचें गोंय सांबाळया. हय, गोंय सांबाळया, पूण आमकां आमचे धर्मूय सांबाळूंक जाय. सो सगळ्यांक सांगता, सगळ्यां कडेन विनंती, आमी आमचो धर्म सांबाळया. हें जें आमी आतां मागता अरेस्ट ऑफ सुभाष वेलिंगर, ताका अरेस्ट करचोच पडटलो. आनी अरेस्ट जातकूच आमी विसरचे न्हू जे कितें दुसरे हे आहा ते इश्यूज आहा ते हिल कटींग, लँड फिलिंग आनी खूंय PDA हे आमी विसरचे न्हू. सो मी इचारता हांव मागता लोकां कडेन आमी एकठांय रावया. आमी वायलंट जावचे न्हू. आमी पळयलां पुलिसाचें कितें षडयंत्र आहा. काल लाठी चार्ज जाली आनी कितें आयज कितें जावपाचें आहा. सो मागता सगळ्यां कडेन आमी एकठांय रावचे आनी फुडें सरचे.